I waited for the day my heart would choose. I waited for the one my soul would embrace. I waited through the night, holding on tight. I waited for your hand to lead me to light. You are more than just a dream come true, proof of what His love can do. With every breath, with all I say, I thank the Lord I waited for this day. I waited for your peace to calm my heart. I waited for the call to make a new start. I waited for the grace that only you give. I waited to love, to live and to forgive. You are more than just a dream come true, proof of what His love can do. With every breath, with all I say, I thank the Lord I waited for this day. I waited for this love that stands so true. I waited for the chance to say I do. आम्ही पोळ शुक्रार सुरू केलेलं कार्य आज लास्ट पळताना आमच्या संघात तू राव आमकां सगळं तुझे आम्हाला संरक्षण कर आजच्या दिसा आमकां अत्यंत काल ऐनवारा येण्याचं राखाने सांभाळांचे बोपासाठी जे नाव पवित्र ते राज आमकां योग्य उची सगळ्यात दादोशी संसारान मान मेरे को पेन में ले लेसन तुझे संगता से आमच्या तो देवान से बॉल देव से चेंजेस महिमा बाबा निमंत्रण निपवित काळजाच्या मुद्रा नामान तुका वर्षांच्या माय महिन्याची दुर्लभणी चेना तुझ्या रक्तामळी अभिषेक आमकां देणे आत्मरचे पाविणे तुझ्या काकुतीन आमदावणीत अंकित कर आम्ही सुखी गेले आपण तो काकुतीचो देखून तुझ्या काकुतीन पत्याने आत्म निराशा लपले घालता नाही कले ना अंतराला भूमिती नेना हे काकुतीचे देवा तुझे महात्मा नीतिवन करी त्या काकुतीवन काल जाणार येताना तुम्हाला किती तिरस्कार करी नका तिथला अपार मी तुझी काकू तिका घडना तिका सरतना जो पत्कांच्या एक सुरे चालल्या तू मुझो इष्ट तू मुझे सर आमेन. Soven amkan pati amkan Guna jaram kam kedewa amca separat lego pasien Besavanso, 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 pausu motuni. Besavanso, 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 pausu motuni.
बेसावांचो पावस वतुही आमचेर सदां सर्गिता वाळोवन दीत कुरपेच्यो झरी देवाच्या तिरमोगाथा बेसावांचो पावस सदांच आमचेर वतो काकुळतीच्यो त्यो झरी दीस रात आमचेर वाळो No matter what brings tomorrow, keep loving you every day. No more sorrow, be up now. There's a better place you have to pay. I had my heart, come get me on. Love crashing down to my rain. No more sorrow, be up now. There's a better place you have to pay. Heart is falling, there's no more but you. I've been loving. I promise this to you. I promise this to us. I'll do my best for you. With you, I'm in love. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोमेच्या वडव्यान मरे बरी को बारडले आणि ते नमन मरे कुरपेन बरोले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे खुशी चेंजेस जो आपले सोम्याची साखर नमन मरे कुरपेन बरोले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे खुशी चेंजेस जो आणि देव सपूत मनीसलो नमन मरी कुरपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे खुशी चेंजेस जो मगे ते देवचे माया मोसत विनंती कर प्रार्थना येसुमिया बरले बरी कबार दिल्यावर मी तुझ्या पुता ख्रिस्तान शपॉन घेतल्या मी जाना झाल्या तुझ्या कष्टाने कुसावर जीवन कोणाच्या आनंदात आम्ही भावाशे तुझे कृपा आमच्या दसकरणाने ख्रिस्तांच्या समयामध्ये प्रार्थना महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या देवा केल्या प्रभुया आमीन एक हमचो पाय एक नमान मरे गचाल मौगते बटविया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र सा तुझे राज आमता येऊन तुझे कुशी सरगार जाता तशी संसारान साम नमन मरे कुरपेन बरले सुनी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे खुशी चेंजेस जो महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या सस्न सविशोधी तंकाये सुन्या आणि निरंतर प्रकाशांचे पंगली समाधानांचे विश्वी घेऊन देत आमेन सरल्या बावडतचे आत्मे देवाचे गावोदे समाधानांचे घेऊन देत आमेन मोगळा बाबा आज लग्न सोबत स्वीकार करच्या जेनिफर आणि प्रवीणाचे तुझे आशीर्वाद घाल तांकां सर वायट संगतींतले पिडेशिडेंतले अवचित मरणांतले अवचित अवघडांतले माट मंत्रांतले सर्वांतले राखून वर आणि तांणी तांचो बेस जेजूच्या वाटेन चलोवंक तांकां तुजो आदर आनी कृपा लाभय हे आमी मागता तुझे पुत्र आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या नावी आमेन सोम्यान शिकले मागणे सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र सा तुझे राज सांगता ये तुझे खुशी सदा सदा तशी संसारात सा आमचो ईश्वरचो ग्रासाचो मुखाली आणि आमी आमचे सुटलेल्या आमोशिता तुझे आमचे बदकाम रोस
Muli mantar mania, naman muli pagpapalagay, sabihin sa taas, ang tunsudin, ang sabihin mo, or changes to pag-iwalay na website, ang mga pinakatid na niya atanin sa mga nasyonarami. May mabapani-kutani ko vitrat niya. Bhagavantutma Besavam Chedam Saraja Kami Devache Kusheka Shitaito Maka Bhagidu Jisa Vaida Viname Rakam Kasadaka Jesu Tuam Sorai Morir Tuam Shimai Susi Tuam Kasai Matam Tum Jisasai Jesu Tuam Sorai Morir Tuam Shimai Susi Tuam Kasai Matam Tum Jisasai Moga Putra Sore Ambar Palog Murie, Sultan Saibini, Bagian Kursaci Kurbe, Orang Kamsa Dewa, Amja Susmanande, Papaci Putajiani Pavitra Chacha Nabi. Amen. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Mayak satay Fatia faracha doan leson Sokna niyo Tandai ditay Jini poinak Sagat baso Zak satas kay mayak satay Wishwas turun tuye Niras kidis kari sona Karzan moga konter padu Sangatarabhya Eka vengutuye Gopalucha Vengundram Trakta sada Lagna utar bas devu
महत्वाच्या प्रवीण आणि जेनिफर तुम्ही आज या लग्नाच्या सक्रमेंटात तुमचे लग्न जोडून तुम्ही हांगासर सांगाता मेळ्ळ्यात तशेंच हांगासर सरपूट माजरा तुमचे सरपूट माजरा सांगाता मेळ्ळ्यात आसता हे एक अपुरबायेचो सक्रमेंट जावन आसा ह्या मुखांतर 2 काळजां एक जातात आनी हो सक्रमेंट तुम्ही आज जोडटे आसतना तुमकां देवाचे आशिर्वाद आमी मागता तुमचेर तशेंच तुमी हे कुटांब बांदून मुखार येता आसतना तुमचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद आमी मागता तशेंच सरपूट माजरांक आमी बरें आशयता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्याचे जो ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मोगच्या प्रवीण आणि जेनिफर तुमच्या जिवितांत देवान नेम्यारलो अपुरबायचो दीस सुखांत तशें दुखांत रावता संगतपणांत आनी विश्वासपणांत म्हणून एकामेका भास दिवन नवें कुटुंबा जिवीत आरंभ करचो दीस. एका उतरान सांगचें तर देवाच्या मोगांत तीर रावून तुमचो मोग फळादीक करचो दीस. तुमचे पासत आमी मागता आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत तुमकां तसो सर्वेस्पर देव एक करचो सदांच ताच्या मोगांत सांबाळलेली आसूं दी म्हणून आमी मागता. नितळ खाळसाण हें पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमचीं पातकां आमी वळखून घेवया. सर्व संगता मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून आमी जायतलीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदांच समकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो. Krishna
निर्मासा तुमच्यातून वैभवापासून आम्ही तुका वाकता सुम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवाची शेळये तू संसाराची पाकळतात आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बाजून आमची मागणी मानून घे कित्याक पवित्रत्व सांगावी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन ऐकून घे प्रवीण आणि जेनिफर तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कुरपेचो पावस घाल तुझ्या वेदी मुखार ती लग्नांत एकवडतात तशीच एकामेकाच्या मोगान तांकां तीर कर आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझ्या स्वयं पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनूच्या ससना सांव पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसा भावा भयणीनो क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासून देवाक मानवल्लें सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा पवित्र सभा तिबो मेरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीण जावच्याक आनी महिमेन परजळ्ळी एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान दोनू शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो हेच परी पत्नींनी जसो आपले कुडीचो आनी ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचो मोग करता कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेश करिना बदलाक तिचें तो पालन पोषण करता पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता आमी ताचे कुडीचे संदे पवित्र पुस्तकांत म्हणलेलें आसा दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवडटलो तीं दोगांय एक कूड जातलीं हें एक व्हड गुटाचें सत क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तें लक्ती जाता म्हणून हांव सांगतां देवाचें उतर हें सर्वेस्पराची आज्ञा सुटून सांपाळटा तो मनीस भारी
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ अर्थ महिमा तुका सोम्या तवळ थोडे फारीजेव जेजू सरशी येवन ताका पारखूंचे राद्यान अशें सवाल करी लागले. खंयच्याय कारणां खातीर एक मनशान आपले बायलेक सोडयत गी जेजून तांकां जाप दिली आरांबार रसनारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय. आनी ह्या कारणां पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपल्या बायलेक एकवटतलो. ती दोगांय एक जीव जातलीं. देखून ह्या फुडें ती दोगांय बगार एकच. त्या पासून देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावं. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय मोगाळ भाव भयणीनो तशेंच आज लग्नाचो बेस जोडूंक वेचा प्रवीण आनी जेनिफर. और तो दीस आज तुमच्या जिवितांत भोवशा वेगवेगळीं बोगणां आज तुमच्या काळजांत तुमच्या मनांत आसात आनी जायत्यो संगती आनी राटावळी तुमच्या मोतींत आसात. आनी ह्यो सकट राटावळी इल्लेशे कुशीन दवरून थोडो वेळ ह्या लग्नाच्या बेसाच्या पवित्रपणा विशयांत चडीत नियाळूंक हांव तुमकां उलो दितां. एक दीस अशें घडलें तो एक काजराचो संभ्रम आनी काजरा पयलीं आमी पळयता व्हंकल न्हवरो पयले येवन फोटो काडूंक आराम करतात आनी आज तुमी फोटो काडनासल्यात आमी तुमकां पळयलें. कितें जावं त्या दीस त्या लग्नाच्या उत्सवा पयलें ती व्हंकल न्हवरो थंयसर आयिल्ली आनी फोटो काडनासली आनी साबार फोटे इगर्जे मुखार रावन तांणी काण जाले आनी उपरांत ती काजार जाल्ल्या उपरांत घरा फाटीं गेली आनी उपरांत फोटोग्राफर आपलें काम आराम करता. हर एक फोटो तो पळयता आनी फोटे ताका बरे दिसतात. पूण एक संगत ताका पासांत जायना. कित्याक म्हळ्यार ताणें पयल्यान फोटे काडटा आसतना सारकें पळोवंक नासलें. कितें म्हळ्यार त्या इगर्जेच्या नोटीस बोर्डाच्या वयर एक देवाचें उतर तांणी बरयल्लें व्हडल्या एका फ्लॅक्स बॅनरार तांणी बरयल्लें आनी तो वळ ताका ताजे गामान त्या बॅनरा वयर वचोंक नासलें. पूण फोटे काडिल्ल्या उपरांत ती उतरां ताका दिसतात. ती उतरां इतलींच आसलीं की बापा तांकां बक्षी तें कितें करता तें ती नेणान म्हणून. आनी अशें हर एका फोट्याच्या वयर अशें बरोवन आसलें की बापा तांकां बक्षी तें कितें करता तें ती नेणान म्हणून. आज हांव देवा लागीं तुमकां बक्षी म्हणून मागना. कित्याक थोड्या मापानपणी तुमी कितें करूंक वेतात कसलो बेस जोडूंक वेतात तुमकां कळीत आसा. पूण जाल्यार ही संपूर्ण रितीन हो लग्न संक्रमेंत तुमी समजूंक शकनात आनी ह्या पासून हीं उतरां थोड्या मापानपणी लग्नाच्या बेसाक सारकीं पडटात म्हूण हांवें सांगयत. तर लग्न म्हळ्यार कितें भोवशा तुमच्या मतीन जायतीं चिंतपां आसा जायतीं येवजन आसा. लग्न म्हळ्यार जायते फावटी आमी चिंतचें आमकां फावो तो जिणे सांगाती ह्या सांगातीन मेळची म्हूण. पूण न्हीद जावन लग्न म्हळ्यार जोगत्या मनशाक आमचो सांगातीन जावन आमी मिसून काडचें न्हय. पूण आमी फावो तो फावो ती सांगातीन जावन बदलूचें. आनी ह्या वेळार मात्र लग्नाचो तो सक्रामेंत सफळ जाता. एक याजक आशिल्लो आनी तो याजक एक दीस एका प्रायस जोड्याची भेट करूंक वेता आनी प्रायस जोड्याची भेट करूंक गेल्ल्या वेळार तो प्रायस घोव आशिल्लो आनी ताजी पत्नी ती प्रायेक पावल्ली. ती ताजी सेवा करनासली. पूण तो घोव हांतुळणार आशिल्लो ताका कितें उडास उरनातलें. आनी ह्या वेळार तो याजक तांकां पळयता आनी सांगता त्या स्त्रिये लागीं प्रायस्त स्त्रिये लागीं सांगता पळय तुजो घोव हांगासर हांतुळणार आसा. ताका तुजी वळख सयत थोड्या फावटी मेळना. तुजें नांव सयत ताका सारकें कळीत ना. पूण तूं आनी ताजी सेवा करून आसाय वर्त्या मोगान सेवा करून आसाय. तुका बेजार जायना की म्हणलें एक सवाल तो तिजे लागीं विचारता. आनी ह्या वेळार ती प्रायस्त स्त्री वर्ता बरी उतरां अशीं सांगता फादर म्हाका कळीत आसा म्हज्या घोवाक थोडे फावटी म्हजी वळख मेळना म्हजें नांव सयत ताका उडास उरना म्हणून. पूण हर एक फावटी हांव ताज्या लागीं वचून ताजी सेवा करता आसतना ताजो हात हांवें धरता आसतना ताका इल्लीशी म्हजी वळख मेळटा ताका इल्लेशें धैर्य मेळटा आनी ताज्या जिवांत इल्लोसो उल्हास जाल्ले बरी म्हाका भोगता. आनी थोड्या फावटी तो इल्लेशो हांसो म्हाका दिता. म्हाका इतलेंच पुरो ताजी सेवा करूंक म्हणून ती प्रायस्त स्त्री सांगता. मोगाच्या प्रवीण आनी जेनिफर लग्न म्हळ्यार सोडून अशेंच सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत तुमी एकामेकाक सांगात दिवंक वेतात. तुमी हात धरूंक वेतात हात सोडूंक वचनात. आनी त्या पासून ती भास भोव अपुरबायेची आसा. सुखांत तशें दुखांत सुखांत मात्र न्हय तशेंच दुखांत सयत भलायकेंत मात्र न्हय पिडेंत सयत तुमी सांगात दिवंक आसा. कित्याक सुखांत भलायकेंत सांगात दिवंक सलीस
पूण पिडेंत आनी दुखांत सांगात दिवंक इल्लेशे कश्टाचे भोवश हांगासर लग्न जावन 12 वर्सां जाली जोडी आसात आनी तांकां ही उतरां सारकी कळीत जाल्यात कित्याक हो अनुभव तांणी खंडीत जावन तांच्या जिवितांत केल्या. देखून आज लग्नाभ्यासा विशीं थोडीं सतां पवित्र पुस्तकांत हांव समजोवंक आमी प्रयत्न करया. पयल्यान उडास्तवरा लग्न जावन आसा देवाचे निर्मणे उत्पत्ती पुस्तकाच्या 2ऱ्या अध्यायांत आमी वाचता. थंयसर देव दादल्याक पळयता. दादलो एकसुरो आसलो, कोणी ताका सांगाती नातली आनी ह्या वेळार ताजें एकसुरपण देवाक पासंद जायना आनी ह्या वेळी ताका फावो जाल्ल्या जिणे सांगातीनीक तो हाडटा आसतना तिका पळोवन तो दादलो सांगता, हें जाल्यार म्हज्या मांसाचें मांस, म्हज्या हाडाचें हाड म्हणून. आनी अशें देवान त्या दीस तांकां सांगाता घाल्लें आनी त्याच भशेन तुमकांय देवान सांगाता आपयलें जाल्यार हें तुमचें येवजन न्हय पूण देवाचें येवजन, देवाचें निर्मणें म्हणलें समजून घेवचें अति गरजेचें. दुसऱ्यान मोग जावन आसा एक निर्धार. मोग म्हळ्यार फकत आकर्शण मात्र न्हय. पावलान रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता, मोग सासनीक, मोग सोंसणीक, मोग दयाळ आनी अशें मोगाची लक्षणां बोवा पुरबायच्या उतरांनी पावल कोरिंथकारांक बरोवन सांगता. देखून मोगाच्या प्रवीण आनी जेनिफर मोग करूंक तुमी हांगासर एक विसवणकोर नासात. पूण मोग सुखान मात्र दिसोंक नजो पूण दुखान सयत तो दिसोंक आसा. भलायकेन मात्र तो मोग दिसोंक नजो पूण पिडेन सयत तो मोग दिसोंक आसा आनी त्या वेळार खंडीत जावन तुमचें पैण सुफळ जातलें. तिसऱ्यान लग्न म्हळ्यार एक सक्रमेंत, एका दिसाचो संभ्रम मात्र न्हय. जायते फावटी आमी लग्न म्हळ्यार ह्या दिसाक मस्त तयारी आमी करता आनी मस्त प्रिपरेशन जाता पूण हाच्या उपरांत कितें त्या विशयांत आमी नियाळ करचें बारीक सुणें. त्या पासत मातेवाच्या सुवार्थेंत आमी पळयता जें देवान जोडिलां त्या मनशान मोडूंक नजो म्हणून. आज सांजेर जाता आसतना तुमचो लग्नाचो संभ्रम संपतलो. सकट सैरी आपापल्या घरा वेतालीं, तुमी मात्र उरतल्यात आनी उडास्तवरा त्या दिसात हांव ह्या घडयेंत हांव तुमचें एक पैण तें आराम जाता आनी हें पैण तुमी एकल्यान करचें न्हय पूण सांगाता तुमी हें पैण करूंक आसा. आनी ह्या वेळार उडास्तवरा लग्न म्हळ्यार एक सक्रमेंत, फकत संभ्रम न्हय. चवथ्यान क्रिस्त तुमचे सांगाता आसा. काना शहरांतल्या लग्ना विशयांत आमी साबार फावटी आयकलां. कित्याक तें लग्न आज पर्यंत पवित्र पुस्तकांत ताजो उल्लेख आमी परत आनी परत वाचून आसा. त्या दीस भोवशा हें लग्न जावन 2025 वर्सां उतरलीं पूण जाल्यार त्या लग्नाचो आमी उडास काडटा. कित्याक बसत कारण इतलेंच त्या दीस वायन उणो पडलो. देखून जर त्या दीस वायन उणो पडोंक नातलो जाल्यार भोवशा त्या लग्नाचो उल्लेख पवित्र पुस्तकांत आसचो ना. देखून आमी तें लग्न बागी म्हूण चिंतया पूण हें लग्न तुमकां एक लिसांव शिकयता. लिसांव इतलेंच तुमच्याय जिवितांत साबार संगती उण्यो पडटल्यो. मोगाचो वायन तुमच्याय जिवितांत उण्यो पडटल्यो. आज आसली तुमची भास मुखल्या दिसांनी तुमी वापरची नात. एकामेकाचें उणेपण तुमकां दिसतलें. तुमच्या जिवितांत संगती संपूर्ण तुमकां दिसच्यो नात आनी ह्या वेळार ह्या काना शहरांत लग्नाचो तुमी उडास काडूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार तुमच्या जिवितांत उणेपण जाता आसतना केदाळां हात जोडून देवा मुखार तुमी येतात. त्या वेळार देव तुमच्या जिवितांत प्रवेश जाता आनी जेजू कितें उणेपण आसा तें भरती करून दिता. पूण जेजू भरती करून दिता म्हणलो भावाट तुमकां आसूंक जाय आनी ह्या वेळार मात्र जेजू तुमच्या जिवितांत प्रवेश जाता. देखून जेजूक तुमच्या जिवितांत भायर दवरिनाकात. जेजूक सदांच तुमच्या ह्या जिवितांत तुमी दवरा. पंचव्यान तुमचो मोग निस्वार्थी आनी संपूर्ण जावं. जायते फावटी आमी प्रोडक्ट्स ह्या वस्तू काडून घेता आसतना तातूंत एक क्लॉज आसता. क्लॉज इतलेंच सगळी कंडिशन्स एप्लाय म्हणून पूण मस्त फावटी ते कंडिशन्स आमी वाचिना, आमी सायन घालता आनी दिता पूण उपरांत समस्या येता आसतना आमकां कळटा की हें कंडिशन हांवें सारकें वाचिचें आसलें म्हणून. पूण हांगासर लग्न म्हणटा आसतना कंडिशनांक थंयसर जागो ना. तुमी संपूर्ण रितीन कसलेंच कंडिशन आसतना एकामेकाक विश्वासीपणाची तुमी भास दितात. देखून हांगासर तुमचो तो निस्वार्थी मोग अति गरजेचो. कसलो निस्वार्थी मोग? तो निस्वार्थी मोग कुर्सार आमकां पळोवंक मेळटा. जेजून संपूर्ण रितीन आमचे पासत आपणाकच खाली केलो. त्याच भशेन आसता तुमी एकामेका खातीर तुमकांच खाली करूंक आसा आनी त्या वेळार मात्र तुमचें ती भास संपूर्ण जाता. आनी निमाणें जावन तुमच्या जिवितांत विश्वासीपण सदांच आसूं. थंयसर दुबावाच्या किडीक भितर येवंक तुमी अवकाश दिनाकात. रुताच्या पुस्तकांत आमी पळयता पयल्या अध्यायांत नवोमी आपल्या सासूमायक ह्या पुरबायेचीं उतरां सांगता. तूं खंय वेताय थंय हांव वेतली, तूं खंय मरताय थंय हांव मरतली. तुजो देव म्हजो देव जातलो, तुजो लोक म्हजो लोक जातलो म्हणून अपुरबायेचीं उतरां
थंयसर आमकां आयकूंक मेळटात. त्याच भशेन तुमच्या जिवितांत जावं अखेर करच्या पयलें काजर म्हळ्यार एक पैण, काजर म्हळ्यार रेस न्हय. मॅरेज इज अ जर्नी नॉट अ रेस म्हणटात. कित्याक हांगासर ह्या दोन शब्दांचो अर्थ समजूंक अती गरजेचो. एक रेस म्हणटा आसतना थंयसर आसच्या त्या खेळगड्याक एक आशा आसता, हांवें फस्ट येवंक जाय, हांवें सेकंड येवंक नजो म्हणून. पूण हांगासर पैण म्हणटा आसतना, जर्नी म्हणटा आसतना आमी कोणी पयलें वचोंक आमी आशेना, आमी सांगातपणार वचोंक आमी आशेता. जायते फावटी काजरांत जर तुमी ते रेस म्हूण चिंतात जाल्यार तुमी एकामेका लागीं तुमचे तुलन करतल्यात. आनी हांगासर हांव बरो, म्हाका चड टॅलंट आसा, म्हज्या लागीं चड पयशे आसात, असलो सकट संगती जर भितर इच्छा जाल्यार ते काजर एक रेस म्हणल्यार बरी जाता. तुमी एकामेका लागीं कॉम्पीट करूंक लागतात आनी ह्या वेळार लग्न चलवता. पूण जर लग्न एक पैण म्हणलें तुमी चिंतून मुखार वेतात जाल्यार, एकामेकाचो हात धरून तुमी मुखार वेतात जाल्यार खंडीत जावन तुमचे पैण सलीसाचें जातालें. एकामेकाचें उणेपण तुमी खंडीत जावन भरती करून दिताल्यात. आमी 3 लेग्ड रेस आयकलां आनी पळयलां. 3 लेग्ड रेस पळयलां गे तुमी? पळयलां गे? तुवें पार्टिसिपेट केलां गे तातूंत? ना. ओके, जेनिफरांनी पार्टिसिपेट करूं नये. पूण व्हडना, आज जावन तुमी एक 3 लेग्ड रेस आराम करतात. 3 लेग्ड रेस तुमी पळयशात जाल्यार थंयसर 2 जाण आसतात आनी दोगांयचे पांय बांदून आसतात आनी तांणी मुखार वचूंक आसा. तांचे स्टेप्स सांगता पडल्यार मात्र ती तांच्या शेवटाक वचून पावतात. नाजाल्यार कितें जाता, एकल्यान फास्ट स्टेप काडल्यार पडटात, एकल्यान स्लो जाल्यारय पडटात. देखून आज उडासतोरा लग्न म्हणल्यार सक्रामेंता काल तुमकां दोगांयकी बांदून घाला. तुमी एकामेकांत फास्ट वचोंक आशेतात जाल्यार तुमी पडटल्यात, स्लो गेल्यारय तुमी पडटल्यात. केदारनाथ तुमचे पांय सांगाता वेतात, त्या वेळार मात्र तुमच्या शेवटाक वचून तुमी पावतल्यात. देखून ही थोडी चिंतना उडासतोरा. आनी तुमकां आज हांगासर देवान सांगाता हाडला आसता, तो सुदैव तुमकां आपल्या विस्नार बेसांवांनी बरोवन दी आनी अशें तुमचे लग्नाचो तो बेस आज जोडूंक वेसो देवाच्या कृपे बेसांवांनी आशिर्वादांनी भरलेलो जावं दी म्हूण आमी समेस्त ह्या जोड्या बसत मागया. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या केरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी गटाय दिता. ह्या पासत तुमचे मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता. प्रवीण आनी जेनिफर कोणीच बळ करिनासतना पूण आपकुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात? वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी बरगी बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची कुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कपलात उच्चारात. हांव प्रवीण तुका जेनिफर म्हजी पतीन म्हण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव जेनिफर तुका प्रवीण म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कपलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो आनी हें भांगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.
जेनिफर म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. प्रवीण म्हज्या मोगाची आणि विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. प्रवीण आणि जेनिफर लग्नाच्या पवित्र बांदांत एक चल्यांत देवाक आमी अर्गां दिता आसतना तांचे कुटुंबा जिवीत मोगाचें विश्वासपणाचें जिवीत सवस्कायेन चलोवच्याक देवाचो आदार मागून आमची मागणी सर्गेच्या बापा वजेर आतां आमी दवरया. आमच्या बापा साहेबाक बिस्प साहेब आणि अख्ख्या संवसारार शिंपडलेल्या क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आणि बगेवंतपणान वाडय म्हण देवा लागीं मागोया. आमची जबाब दयाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. ह्या लग्नान एकठांय जालेल्या प्रवीण आणि जेनिफर हांचेर नागारान लग्नाचे परब पवित्र केलेल्यान आशीर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आणि दयाळ मोगाचे तुटून असलेले गांठीन तूं बांधून म्हणून देवा लागीं मागोया. दयाळा बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आणि आमची काकुळट कर. तांच्या भुरग्यां उदेशी तांचेर आशीर्वाद पडो म्हूण आनी आपल्या भुरग्यां बाळाचो मोग करतली तोच मोग तांकां 100 पाटी मेळूं म्हूण देवा लागीं मागोया. दयाळा बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. क्रिस्ताची सवस्तकाय सदांकाळ तांच्या काळजांनी आणि तांच्या कुटुंबान बरो म्हण देवा लागीं मागया. दयाळा बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. सगळे क्रिस्ती कुटुंब भावार्थाची मागण्याची आणि आपणाक विसरून पेल्याचो मोग करतली परजळीत देख जावं म्हण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. एकडी माऊनपणान आमच्या कास्की हृदयापासून आमी मागया. सर्गींच्या भोव दयाळ बापा तुझ्या मोगाची जिवाळ रोपणी जावं म्हणून तुवें प्रवीण आनी जेनिफर ह्या दोगां जाणां भुरग्यांक सांगात हाडलाय. तुजो मोग वांटून घेवच्याक आनी तुजो मोग फळादीक करच्याक. तांच्या मोगाच्या जिविताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या आदाराचेर पातयेन पवित्र लग्नांत एकठांय तीं जाल्यान तांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडखळींचेर जैत व्हरूंक सर्गार सस्नाक संतोषान सगळीं आमी एकठांय जायसर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. जीव
बाबांनो भयणांनो आमी समेस्तांनी भेटोवचें हें बलिदान सर पदवेदर आमच्या मोगाळ बापाक मानता तसलें जामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाने मैत्रीण आमच्या नक्या पयसुबेच्या गावा सर्वेस्परान घे. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका वपताव ती देणी दयाळपणान मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें प्रवीण आनी जेनिफर ह्या आमच्या बाबा भयणीक एकवटायताय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली माय पसन सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आणि सस्ताच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो खाई दोनी ती सोणी आमच्या फायद्यासो. तुज्या दैव सैमांत जेजू सोबे मनशाक वांटो दिवंक येवजिलय तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुज्या मायमेची दायजी सर्गी देखून जेजूच्या मरणांनी पुनर्जिवांतपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलो इताकच्या काळा काळी. उतरावर्ती येवजण ही तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची. दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळकुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजेन सो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडता. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकाच तळ्यान आमी गायता. बापा करोस तूं पवित्र आनी तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खालस नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडसा करात. भावार्थाचो गुट परग तुझ्या सोम्या जेजू
बाबा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता हो जिविताचो उंडो आनी सरवणची काल तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराके प्रतिमेचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या बगेवंक बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टागातीन मेल्ल्या सोमेस्तां तुजे बरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कारमरिये देवाचे माये सांगाती बागेवन धर्मदुतां आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडवंदराची आज्ञा आमच्या काळजा मनांत दवर ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सांगत आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजे कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी मी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां काळण्या पडोवं दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय समाधान संतोष आमकां दी. सर्गींचे भाग आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशेन अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठाय. पवित्र सभा लग्नात एक सल्ल्या जोड्याक विशेष मागणे भेटयता. होकले नवऱ्यान दिंबी घालची आमी सुमेस्तांनी याजक मागणे भेटयता आसतना तांचे पसत मागचे. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्याचो रसताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारान शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ लागीं पावतस. तस भावार्थाचो लग्न संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर प्रवीण आनी जेनिफर तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंधान आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटा तें कुटुंब मिनातेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावं ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे जेनिफराक तुज्या सुबाम देण्यांनी भर. पतिणेचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोमोव. ह्याय तुज्या पुता प्रवीणाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी कोरो बापूय कसो आपल्या भुरग्याची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणान वांटोवन घेवं ही तुजी भुरगीं अर्थरेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखान एकपणान वांटो घेवंक पावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुता म्हणून तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. मोगाचो एकवटाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया.
बाप घडलेले आमची गाठ देवाचे शेळी संसाराचे पाप घडलेले आमकां शांती पळया संवसाराक मोग दिवच्याक गर्दनाच्या गोठ्यांत खावणेर चलमल्लो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुमेस्त सुभागी सुमया तुवें म्हजे प्रेमचें म्हाका फावना ज्या उतरणच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सस्ताच्या जिविता आसूं प्रार्थुया सर्गेंच्या बापा जानवायेन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलोय प्रवीण जेनिफर ह्या आमच्या बाबा भयणीच्या लग्ना संस्कारा पासून तुका दिन वाचून हे मागणें तुका विश्वासान करता हे बलिदान जावन तांच्या नव्या अभ्यासाचें बोळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधांत एकवट आयल्याय आनी एका उंड्यान आनी एका पिवणान दादोश केल्याय तांकां एका मोणाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं विशेष आशिर्वादाक होकले नवऱ्यान तकली बागोवची आमचो सर्गेचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगांत सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसो तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळूं तुमकां बुजवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियो देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिव दुर्बळ्यांक आनी कंती दुखींक सांपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचे सरगार तुमकां इनाम मेळो आनी हांगासर एकठांय जाल्या तुमा सुमेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन कुरपेन मोगान तुमकां धाडता मुगाच्या भवनान भयणीनो प्रवीण आनी जेनिफर काजर जाली
व्हंकल आनी नवरो लग्नाची लांब धांवणी कुटुंबाची नवी जिणी आज ते जियोंक भायर सरता आसतना हांगासर जमलेल्या सर्व याजकाच्या नांवान जमलेल्या सर्व कुटुंबाच्या भावार्थ्यांच्या नांवान प्रवीण आनी जेनिफर तुमकां बागी लग्नाचे उल्हास पटयता. तसो दीस जेजू तुमकां सांगाता हाडलोलो, तसो सर्वेस्पर देव तुमकां हें योजन तुमचे थंय रुपीत केल्लो, तुमचे थंय रावून तुमचे कुटुंबा जिवीत फळादीक जावच्याक तुमकां आदार दिवन दी म्हूण हांव आशेतां आनी मागतां. आनी आयच्या दिसा आमच्या मदें आसात आमचे बाप प्रितेश, आमच्या शेजारी फिरगस आग्रारांत ते सहाय्यक विगार जावन सेवा दिवन आसात. जेजवीत मेळाचे पाद्र्याब तांचो हांव उपकार बावडटां, देव बरें कर म्हूण सांगता. आमच्या उडपी दियेसेचे बाप संतोष फादर विजय आसात. आपुरबायचो प्रसंग दिला देवाचें उतर, कुटुंबा जिविताचें महत्व आनी फळादीकपण कशें म्हणें तांणी एक आपुरबाय रितीन सांगलां, तांचोय हांव उपकार बावडटां. आयचे सरस्पेर केल्लो पाद्र्याब आमचोच पाद्र्याब आमचो फादर जेसन मनीस प्रिंसिपल पाद्र्याब आमचे सुमेस्थांच्या नांवान तुमकां हांव बरें मागतां. आज एक नवें सैरें आयलें ने घरा आयलें. आज संजेर ह्या फाल्यां सकाळीं आनी एक नवें सैरें आमच्यार आसा घरा. आमचें कोण प्रवीणाची भयण बाळा जावचें आसा, ताचोय बाळतेरपण बऱ्या तरेन जावं दी म्हूण आशेतां. ताका एक आशा आसली बाबाच्या काजरांत बागीदार जावचें, देखून जाल्यार ताची डेट जाली म्हूण काल म्हणालें तें. कित्याक म्हणजे आज संजेर म्हणी फाल्यां म्हणी नवो सोयरो येता, सगळें कुटुंबाक दादोसकायी जावं दी म्हूण मागता. अपुरबाय रितीन गायन गायल्ल्या गायन मंडळाचोय हांव आभार मानतां. Perché un serce curven veram cam ce de pam ce hasmanantle ba face ni pitace ni povitrat menționă via. विश्वास दौडून जिणेंत तूं ये केदींच तुका सांचो ना कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांची ना सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एक वोट घडला लग्ना भेसांत देवान विंचून
नव्या